धाडटा मॅडम ह्युमन रायट्स कमिशनान कितें सांगलें की नरकासुराक जो टायमींग एक दिलो कित्याक जाणट्या लोकांक तर सावंड सिस्टमाचो आवाजाचो त्रास जाता म्हणून लास्ट 11 म्हणून लास्ट आसलेले पूण तशें जालें ना तशें स्टॉप करून पावले ना पुलीस कितें रातभर चालू आसलेले आनी मागीर दुसरे दिसाचो चालू आसतले पावसान बंद केले सो हाचेर तुमकां कितें म्हणपाचें पळय आमी ह्युमन रायटांची सांगले आनी आमी बंद करता अशें करपाक जायना खरें म्हणजे जाल्यार कायदो न्ही म्हज्या घरान जाणटो मनीस आसा जावं म्हजो घोव बरो ना जावं म्हज्या ल्हान भुरगें घरान बरें ना आनी ताका जर आवाजान डिस्टर्ब जाता जाय प्रत्येकानी खरें म्हणजे जाल्यार चिंतपाची गरज आसा कोर्ट सांगतलो ह्युमन रायट्स सांगतलो म्हणून आमी वापरप अशें नासता खरें कायदो तेंच्यांनी केलो ती बरी आसा आतां लोक आयकत ना लोक एक दुसऱ्याक त्रास करीत रावता म्हणून ह्युमन रायट्स सांगता न्ही आनी कोर्ट सांगता न्ही की हायकोर्ट बी की तुमी 10 उपरांत हें करूंक जायना तुमी पळयल्या नरकासुराच्या वेळार प्रत्येका कडेन न्ही प्रत्येक गांवांनी म्हणजे अशें शहरांनी केद्या व्हडल्यांनी आवाज रातभर तो आवाज सगळे जे करूंक जायनासलेले त्या आवाजान सगळ्यांनी काम केलें कोणूच शेजाऱ्याक बाबा तो अभ्यासाक आसतलो जावं तो बरो नासतलो हे कोणें विचार केलो ना तुम्ही पळयल्या खंय वास्को तशें जाल्यार पणजे कोकलो मोला कडेन जालो म्हापश्यान जाल्यार सगळ्या कडेन जालें आनी एमएलएनी मिनिस्टरांनी थोड्यांक ढोल दिलो माती गोबर आवाज करपाक तांकां पयशे डॉनेशन बिनेशन हांव कितें म्हणटा करा नरकासूर हो करूंक जाय आमच्या सणाचो पळय उत्सव आसा तो आमी करूंकूच जाय पूण आमी हें चिंतूंक जाय की लोकांक त्रास करपाक जाय ह्युमन रायटान सांगलें की इतल्या वर्जा उपरांत आसूंक जायना म्हणून पूण लोकांनी आयकले ना शेवटी पावसाक तिडे गेली आनी पावसान सगळ्यांचे बंद करून दवरले पावस जसो व्हडल्यान हें जावंक लागलो सगळें बंद जालें लोकांनी काय हें करूंक ना पावसाक लागून लोकांनी मागीर बंद करचें पडलें खंय तरी त्रास जाता लोकांक हें आमी माणुसकीच्या दृश्टीन आमी चिंतूंक जाय पळय आमी दुसरे धर्माचे लोक रॅली काडटात जावं ते लोक आवाज करतात म्हणून आमी बोवाळ मारता आमी कितें करतात आमी तेच करता न्ही तेंचो जर आमकां त्रास जाता खंयसर बुरखा घातलो म्हणून त्रास जाता जावं तेन्ना मोर्चा काडलो म्हणून जर त्रास जाता आमी चिंतूंक जाय आमी ते लोक आमकां म्हणपा सारके न्हू आमी आमचो राज्य आसा म्हणून कितेंय करप न्ही आमी इतलें करप की आमची मर्यादा दवरून आमी काम करप कित्याक उत्सव हो मानूकूच जाय उत्सव हो करूंक जाय पयलीं कशें आशिल्लें की आमी सबंद रातभर ढोल वाशे करून नरकासुराक बरी नाचयताले आतां कितें जालें फॅशन जावन गेल्या आनी हे सगळें नाका जालें जाता डॉनेशन मेळटा लोक आपलेय पयशे मोडटात आनी अशें करून चडा म्हणजे हें जालां एक दुसऱ्याचें कॉम्पिटिशन वाडलां आनी ताका लागून हें सगळें चलता आनी अशें दिसता पण आमचे मागणे आसा लोकां कडेन की दुसऱ्यांक त्रास जावपा सारको तुमी करूं नाका कित्याक आज प्रत्येकच्या घरान कोण ना कोण बरो नासता आनी प्रत्येकाक दिसता अशें थंड पीस रावचें म्हणून जर कायद्यान ते 10 पयलीं जर बंद करूंक जाय ते बंद करचें अशें आमचें मागणें आसा आमी दुसऱ्याक सांगप मध्यान आपण कोरडे पाशेनप चीफ मिनिस्टर सांगता आपूण बंद करतलो हें करतलो पण चीफ मिनिस्टराक ते तपासतात जायना कित्याक ताका जाय ही सगळी मस्ती केल्ली म्हणून तो करूंक लायता न्ही आमी दुसऱ्याक जेन्ना बोट दवरता आमी तेच करपाक जाय की ना आमी जेन्ना आमचें पावल वेवस्थीत कितें म्हण आसा ती फुडले जॉब चलता तशें फाटले चलता आमीच जर अशें करूंक लागले दुसऱ्यांनी कितें करता मागीर ते लोक अशे टोमणे मारता तुमी करिना तुमकां जायना अशें करून ते मागीर फेसबुकाचेर बी एक दुसऱ्याक मॅसेजी बी घालून चडाओडीन करून झेप करता सगळ्यांनी जर इक्वलान जर सगळें चलत सगळें राज्यय बरें चलतलें आनी लोकूय सुखी रावतले सिनियर सिटीजनांक मरे डायबिटी हार्टाचे बी कोणाचे आसतना तांकां चड त्रास जाता थोड्याच्या घरान भुरगीं आसा पळय हँडिकॅप आसा तांकां आवाजानूच न्हू अशें जायत रावता हांवें स्वता म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां असले भुरगे आसा न्ही कितें मंद बुद्धीचे बी तांकां आमी सांबाळूंक जाय तांकां आवाज कोता येना तांकां घरान सुद्दां न्ही उलयतना थंड उलयतात लोक आपणें चिंतूंक जाय जेवा ताका भोगला तेजे कितें नशिबांतलें कोण जाणा पूण आमकां भोगोंक नाका म्हणून आमी केअर घेवपाचें आमी जर समाजान वावरपी जर आमी म्हणटा लोकांक लागून आमी समाज जर म्हणटा जाल्यार आमी ही सगळी काळजी घेवप चड गरजेची आसा.